गांवकरवाडो मयेच्या महामाय दिंडी पथकान राज्य पावण्यावेली दिंडी सर्तीत चमक दाखयली। पहिले इनाम केरी विर्डीच्या सातेरी दिंडी पथकाक, दुसरे दिवाडेच्या विठ्ठल रखुमाई पथकाक फावो जाले। दुर्गावाडी ताळगावच्या क्षेत्रपाळ दामोदर कला आणि क्रीडा सांस्कृतिक मंडळान 51व्या वर्सुकी दिसा निमतान आयतारा ताळगावां राज्य पावंड्यावयली दिंडी सर्त घडोवन हाडली। गोंयभराच्यान विविध पंगड तातूंत वांटेकार जाल्ले। पहिले इनाम केरी विर्डेच्या सातेरी दिंडी पथकाक, दुसरे दिवाडेच्या विठ्ठल रखुमाई जाल्यार तिसरे महामाया दिंडी पथकाक फावो जाले। पळोवया एक झलक। दाखवी चरण दाखवी चरण दाखवी चरण दाखवी चरण दाखवी चरण दाखवी चरण विठ्ठला माय बापा माय बापा विठ्ठला माय बापा माय बापा ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365।